Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बळाक विसरात गाय, आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गय, पूण ती पर्यान विसरात जाल्यार हांव तुका विसारचो ना. Isaiah chapter 49 verse 16. पळय, हांवें तुझे नाव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां, तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Leviticus chapter 26 verse 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आनी हांव तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळतलो. Lamentation chapter 3 verse 31. कित्याक सरेस्पोर सदां काल पर्यंत सांडिना. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून बुडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलोचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सोबे आसा, घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या सैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. Daniel chapter 14 verse 31. ताणी दानियेलाक शिवांच्या दोलींत उडयलो आनी तो तांतू 6 दीस आसलो. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सरशी सोमीस तुम्ही कष्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येतात ती सुभागी. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आणखी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 50 verse 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका आनी वारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Jeremiah chapter 30 verse 8. त्या दिसा उलयता तो दळबराचो सरेस्पोर, हांव ताच्या खांद्या वयलें झू मोडतलो आनी ताचे बांद तुटयतलो, परक्यांनी आनीकी गुलाम करचे ना. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजणी आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा, तुमच्या हिता पासत न्हय, तुमच्या केस्त्या पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरोवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Psalm chapter 130. गुंडा येतान सरेस्पऱ्या हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वाचोन उरात, पूण तुजे लागीं आसा बगसाणे, ह्या बसोन लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो ओत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या आकाशेन रावतल्या पहारेकारा प्रासड ओत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्या आकाशेन रावतल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरू. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकुळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या तांच्या पातकांतलो. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पोर तुमकां दाया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकुळट करूंक तो उरता. कित्याक सरेस्पोर न्याय नितीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. Psalm chapter 97 verse 9. कित्याक तूं सरेस्परा सगळ्या संवसारार भोग व्हरतो, सगळ्या देवा प्रास श्रेष्ठ. Psalm chapter 68 verse 19 and 20. सदैव जाव सरेस्पोर दिसान दीस आमचो बारतो वयता, देव आमचो सोडवणदार. आमचो देव तारणसो देव, सरेस्पोर देव
आमकां मरणांतली निवारता. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेच आमची कस ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त बघून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. Isaiah chapter 54 verse 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना, अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सोरेस्पोर. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर.